जॉइंट इन्स्पेक्शन जाल्यार कितें जालें हांगासर? सर नो कॉमेंट सर. दुसऱ्या तुमचे जॉइंट इन्स्पेक्शन आशिल्ले फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा वांगडा सद्या कितें जालां? आमी हें केलें खंयचे जो ट्रॅक आशिल्लो पळय तो ट्रॅक आमी ट्रेस केलो जाल्यार पळय थंयच आमगेले एक्चुअली गोरवांची वाट आसा थंय. गोरवांची वाट कशी आसता? गोरवांची वाट उदका मेरेन आसता आनी थंयच्यानूच ते येता वयता रानदुकर ते इवन ते हिणें एडमीट केले ते रानदुकर येता थंय म्हणून कित्याक थंय एक खोलिल्लें हें आशिल्लें. आतां जे विटनेस म्हणटा जे हांगसर लोकल म्हणटात ते गवेरेड्यांनी हें केल्लें आसा म्हणून. आतां ते फॉरेस्ट म्हणटा रानदुकर म्हणून आमकां खबर आहा रानदुकर जे वाटेन वयता पळय गोरवां उदका वयता ते तितून रानदुकर वयता आमकां कोण वयता जाल्यार गवेरेडे वयता ते तितले तांकां जाय आसता. दुसरो तेंचो आमचो जे एक हें आशिल्लें तेणी एक 3 पॉयंटाचेर तेंचो जो वाद आशिल्लो की ज्यो इंजरी आसा त्या इंजरीचेर तो गवरेडो म्हणूंक शकना म्हणून आनी लेटर ते व्हायरल जाल्लें. सो त्या खातीर हांवें लेटर बरयल्लें की कशें जाल्यार पळय पुलीस इन्वेस्टिगेशन्स आनी राना खातें इन्वेस्टिगेशन कशें जाल्लें 2 खात्याची इन्वेस्टिगेशन आमी ते रिस्पेक्ट दिवचें ती बरोबर आसूं चूक आसूं आनी त्या विक्टिमा खातीर आमी कोण तरी खंय तरी एकटे येवन ते बाबा रे कितें कोणाची कन्फ्युजन्स हें आमी क्लियर करप इम्पोर्टंट आशिल्लें. त्या खातीर आमी तांकां हेका आपयलें तेंचे कोण एक्सपर्टांक कोणाक हें सांगलेलें तांकां धाड सांगलेलें. पण तिणी तो टांडेल म्हणून तांचो असो हें आसा ऑफिसर आसा ताका धाडलो. पण ताजें मत कशें की हें जें पत्र आसा तेजे बद्दल ताका बाबड्याक कांय खबर ना. जें पत्र कितें बरयलां तेंय ताका खबर ना. ताचो रोल इतलोच आशिल्लो की पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट जो आशिल्लो तो पुलिसां कडल्यान तांडेलान कलेक्ट केल्लो आनी तो कित्याक कलेक्ट केल्लो काय तरी कॉम्पेन्सेशनाक कलेक्ट केल्लो कारण तो रुलूच असो आसा फक्त कॉम्पेन्सेशनाक लागून पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट दिता आनी तेकाच तो वापरप आसा. तो म्हणटा की तो रिपोर्ट तेणी आपल्या तो जो डेप्युटी कन्जर्वेटर आशिल्लो ताका दिला पूण तेणी मुखार कितें केलें तें आपल्याक खबर ना म्हणटा. ताजो रोल तितलेच आशिल्लो. सो हें एक्सप्लेन करपाक आमचे कडेन नॅशनल फॉरेन्स सायन्स युनिवर्सिटीची जी आसा तेंचे कडेन वायल्ड लायफ फॉरेन्सीक म्हणून आसा तांचे मॅडम तांचो सर दोवा निधी ती आशिल्ली आमी थंय गेले तुमी पळयतले. तातूंतल्यान एक म्हणल्यार ती वाट तूं गवारेडो येवं शकता आनी तो गवारेड्याचो एटॅक जो विटनेस सांगता तो ती आनी एक बायल मनीस मेल्ली पळय तिचे पोट फोडलेलें वसंती गावडे ताचो अटॅक मंगला गावडे ताचो अटॅक वेगळो आशिल्लो कारण ताचे थंय बेबी आशिल्ली भुरगें आशिल्लें. सो ते भुरग्याक अटॅक करीत म्हणून तीन वचून ताका जोरान अटॅक केलो तिचे सगळें पोट बी भायर काडलें आनी आपटिल्लें तिका. हो तसलो अटॅक न्ही हो डिफेन्स अटॅक म्हणजे रिफ्लेक्स अटॅक. हो सकयल वयता तो वयर येता तेणी शिंगार धरलो ताका कुशीन उडयलो आनी तो गेलो. सो ती डॅमेज सामके दोनूच जाले. ते डॅमेज खंय ते दाखयतात आमकां ते अशे तरेनचो ताका तो वयर वचपाक टर्न जालो. सो तेणी ते शिंग मारलेलें तें ताका हांगा भरलें हेजेर तो लिफ्ट जालो. सो ताका दुसरी बारकेली इंजरी येयली ती हांगा येयली मानेक. आतां ते जे तिनी आमगे फॉरेस्टान क्लेम केल्यात ते मातशें चिटींग केलां. ती डेफिनेशन कितें आमगे डिस्क्रिप्शन कितें म्हणटा हॉर्न इंजरी ऑफ 7 सेंटीमिटर्स आनी मुखार फ्रॅक्चर आसा पूण ती पुलिसां बरयता हॉर्न इंजरी बरोवना 7 सेंटीमिटरची इंजरी बरयल्या आनी फाटलें फ्रॅक्चर बरयलें आनी फ्रॅक्चर खंयचें काय म्हणल्यार तें पळय असो गेलो हांगसर फ्रॅक्चर जाली म्हणटा हे हितूंक तो सारको तेजेर हेजेर उरलो हुकाचेर आनी ताका आपटिलो आनी ती चॅस्ट इंजरी जाल्ली मुखमाराची. ते फ्रॅक्चर उलयता पूण लंग्स कांय जावना म्हणटा पूण आमचो डिस्क्रिप्शन आहा तितूंत ताका लंग्साक मुखमार बसता.
असो टिपिकल जालो असो उखल्लो आनी फुडल्यान जेन्ना मारलो फुडले छाती आपटली न्ही तेची. सो ही व्हडली इंजरी आमकां तो पळय ही इंजरी इतली आशिल्ली 10 सेंटीमीटर. आमी ती म्हणटा ग्राफिक्स करून काडली जाल्यार तो 2 फुटाचेर घातल्यार ताची हांगसर जी सर्कमफरन्स आसा ती 33 सेंटीमीटर जाता. आनी जेन्ना 33 सेंटीमीटर सर्कमफरन्स जाता ती बैला परस व्हडलेशी. 26 करेक्ट मॅडम. 26-27 जर आसत जाल्यार तो बैल आसता म्हणजे राडो बैल म्हणल्यार हेजे परस. आनी गोवा राडो आसता आनी ताचो एक 30 सेंटीमीटर 1 फूट गेरी तेजी. 33 सेंटीमीटर म्हणजे 1 फूट गेरी म्हणजे केव्हा हें बसता तो पळय तुमकां ही इंजरी 7 सेंटीमीटर म्हणल्यारूच जवळ जवळ कितलो सर्कमफरन्स 7 सेंटीमीटर आसता अराउंड 14 सेंटीमीटर 15 सेंटीमीटर सर्कमफरन्स म्हणजे अर्दो फूट सुमार आसता. सो तो जेणे कोण सायन केला तो येयलो ना तेणे कोणाचे एक्सपर्टूय दिवना. पूण जे आमकां हेंचे खातीर कोणा खातीर विक्टिमा खातीर जे क्लॅरिफाय करपा जाय आशिल्लें आमकां स्वता ते आमी केलें. आनी आमकां मात्तूय दुबाव ना की इवन ताणें तेंचे कडेन डिनाय करपा सारकें कांय नाशिल्लें आनी तेणी आमी तेजे कडेन कांय आर्ग्युमेंट करूं शकले ना कारण तांकां तेणी सांगलें आपल्याक कांय खबर नाशिल्लें. पूण तेणी एकूच एडमीट केलें की जो आपूण पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट घेतलेलो तो कॉम्पेन्सेशना खातीर घेतलेलो आनी तोय मान्य करता की तितल्याच पावटी तो वापरप आसता. अशी हें करप आसना तेजेर कितें पोस्टमॉर्टम तेजें पोस्टमॉर्टम करप आसना. पूण तो म्हणटा तिथं आपल्याक कांय खबर ना. तो आपल्या तो डेप्युटी कंजर्वेटर ताका दिला आनी तेजे मुखार कितें जालें तें आपल्याक खबर ना. सो लेटर एक व्हायरल जालें म्हणटा त्याच लेटराक लागून आमी आयिल्ले. ते आतां कितें म्हणटा कोण हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ना कितें ताका जेणे सायन केलें तेणे आपोवच ना. तेच तो म्हणटा आपल्याक कितें लेटरां कितें आसा पण ताण दिलेलो पळय तो आमी लेटरां कितें आपल्या बरोबर आमकां खबर ना आमकां. आता प्रकरण मिटलें हें सगळें. आमचे खातीर कशें आसा खून जाल्यार वेगळें आशिल्लें न्ही. आमचे खातीर आमी ऑलरेडी फायनलायज केल्लीच आशिल्ली केस. तेंच्यांनी एडमीट केलें काय म्हणटा तो तांडेल जो आसा म्हणटा पळय तो आपणी तेका हेका कित्याक कॉम्पेन्सेशनाक आपणे तेंचे कडेन एप्लिकेशन घेतलें आत्तां सांगलां म्हाका तांणी आनी कॉम्पेन्सेशनाक प्रोसिजर करतलो अशें ताणें सांगलां. बट ताजे सायडीन तो डिलींग आसा तेका आतां जर गोवा रेडो न्हीच जाल्यार तो कॉम्पेन्सेशनाक कशें करतलो. तेणी सांगलां की तांचे कडल्यान आमी हें घेतलें एप्लिकेशन घेतलां काल पूण तो फॉरवर्ड करतलो अशें तांडेल. ते गवो म्हणून एग्री करतात तेका तिणी करप ना आमकां कांय फरक पडना न्ही. न्ही पण तुमच्या हातून सांगताना ताणी ना तेणी सांगलें आपूण एक्सपर्ट न्ही म्हणून जाल्यार इशू खबर. कितें म्हणून येयलो तर तो तेणी धाडलो म्हणून आयिल्लो तो. काम करून आपण एक्सपर्ट नाही म्हणतात म्हणजे पूण ताजी हांव चूक करतली जेन्ना ताका तें लेटरूच तुणी दाखोवना त्या ऑफिसरान ताका आमी कशें ब्लेम करचो. सो वेगळे वेगळे तरेन उलयताले की खंय तरी मर्डर जाला काय कितें असोय म्हणून दुबाव मारताले तुमचे कितें तेणे सोदून काडपाचें. तर फर्स्ट टाइम जाला की तुमच्या रिपोर्टावर केला चॅलेंज जाला न्ही आमचें पळय कशें आसा ना आमचो रिपोर्ट फायनल न्ही. हरसोच आमकां सदांच चॅलेंज जाता. आमचो रिपोर्ट मर्डर केसीचो सुद्दां आमी विटनेस बॉक्सां वयता पळय तेन्ना आमकां 2-2 वरां 4-4 वरां आमकडे खाल्ले आसता आमकां. पूण ते प्रोसिजरा भितर आमचे वितून डावट घेवप क्लॅरिफिकेशन घेवप लोकांचो रायट कोर्टाचो रायट आनी तांचो रायट. म्हाजो आक्षेप आशिल्लो तो व्हायरल केलेलो. आमच्या भितर तिणी विचारलें कोणाकूय डावट घेवपाक रायटूच आसा न्ही आनी खऱ्यांनी मर्डर आशिल्ली तुरी डिस्पोजल आमी कितें करता आशिल्लें आमचे रायट न्ही तो तांचो रायट. तितून म्हाका तो डिस्प्यूट ना. इवन बरयलें तेजो चूक आसा प्रत्येका आपल्या भशेन विचारपाचो रायट आसा आनी तेच्या क्लॅरिटी त्या खातीर आमी हांगसर येयल्या न्ही. आतां तो जेन्ना लेटर बरयला तो येना ताका आमी कांय करूं शकना. ओके थँक्यू. पोस्टमॉर्टमा पयलीं तेंचे ऑफिसर पयलीं फोन मारताले म्हाका दिसतालें की हे काळजीन फोन मारता म्हणून. म्हाका फोन मारता कितें जालां कितें रिपोर्ट येयला न्ही आनी कितें हार्ट एटॅकान म्हणून तुमी मानता काय म्हणजे तुमकां मागता काय म्हणजे तो हार्ट एटॅक मरो आनी ते दिसाच्यान फायरींग केल्लें म्हाजे कडेन फोन करपाचें बंद केलें. करताले अशें करताले आनी आमकां दिसता कशें रान खात्यांनी मेल्यार तेजे काळजीन करता मागीर कळ्ळें काळजीन न्ही हे स्वताचे मॅनिप्युलेशन्स करपाक फोन करताले म्हणून. ते म्हाका खबर ना ताकाच विचार जाता. आतां कळ्ळें न्ही ते हे करताले आतां तांकां विचारा सगळें.